भगवंत कुर्साचे कृपेनिवर आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सतमानता देवाक सर पदवेदारा बापाक सरका आणि प्रितमीच्या रसनाराक आणि जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भे संभोवलो. हांव वार मरयेत हांव जल्मालो. पोंस पिलाताकाल ताणें कश्ट सोंसले. ताका कुर्सार झडलो. तो मेलो आनी ताका निके पिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो. तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो परतून जिवांत जालो. सर्गार चडलो. सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय ताण जिव्यांनी मेल्ल्यांची मनसबी करूंक येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पळय सभे भक्तांचो एकतार पातकांचें भोगसाणें कुडीचें जिवंतपण ससण्याचें जिवीत आमेन. आमचे पप्पा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पातकां भोगोस आनी आमकां ताळण्यान पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमो पापयां खातीर विणाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमो पापयां खातीर विणाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमो पापयां खातीर विणाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आज शुक्रार आमी दुखीचो मिस्तेर नियाळटाव. आमच्यो सर गरजो ह्या दैवीक काकुळती मुखार दवरया आनी भक्तीपणान हो तेर्स आमी मनोवया. दुखीचे मिस्तेर पयलो मिस्तेर सुमे जेजू मळ्यान मागतना रगत घामेता. ससनाचे बापा हांव तुका भेटयतां तुज्या तिमोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आनी सुरबंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या पातकांच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा पासत जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. ये भगवंता देवा ये भगवंता बळवंता ये भगवंता आम्हारा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. ये भगवंता देवा ये भगवंता बळवंता ये भगवंता आम्हारा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. ये भगवंता देवा ये भगवंता बळवंता ये भगवंता आम्हारा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. दुसरो मिस्तेर सुमे जेजू खांब्या बांदून जर बदनी मारतात. ससनाचे बापा हांव तुका भेटयतां तुज्या आदीक मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आनी सुरबंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या पातकांच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा पासत जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर.
जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. तिसरं मिस्तेर सुम्या जेजूच्या मस्तकार कांट्याचो मुकुट सांसितात. ससनाचे बापा, हांव तुका भेटयतां तुज्या अदीक मोगाच्या पुताची, आमच्या सुम्या आनी सुरवंदरा जेजू क्रिस्तची कूड आनी रगत, आत्मा आनी देवपण आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा पासत. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. चवथो मिस्तेर सुम्या जेजू कालवार परवतपर्यंत खुरीस व्होवून येता. ससनाचे बापा, हांव तुका भेटयतां तुज्या अदीक मोगाच्या पुताची, आमच्या सुम्या आनी सुरवंदरा जेजू क्रिस्तची कूड आनी रगत, आत्मा आनी देवपण आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा पासत. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. पांचवो मिस्तेर सुमे जेजू कुर्सारून कळोन आपल्या माय मुखार प्राण करता. ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयतां तुज्या अदीक मोगाच्या पुताची, आमच्या सुम्या आनी सुरवंदरा जेजू क्रिस्तची कूड आनी रगत, आत्मा आनी देवपण आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा पासत. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत
आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. सांगाता म्हणया, जेजू तुजेर हांव बरो वसतां. जेजू तुजेर हांव बरो वसतां. जेजू तुजेर हांव बरो वसतां. दैवीक काकुळत जोडूंक मागणें. दयाळ देवा, तूं एकलोच बरो. तुजे काकुळतीक हांव धांवून येतां. हांव किरकोळ, हांवें मस्त चुकी केल्यात, पूण तूं काकुळतीचो देव. देखून तुजे काकुळतीचेर हांव बरो वसतां. कित्याक तुजे काकुळतीचेर पातयेल्लो आत्मो निराशी जालो म्हळें युगांतावन आयकल्लें ना. भुमी अंतराळ तेन्ना ना. ये काकुळतीच्या देवा, तुवें मात्र म्हाका नितिवंत करयेत आनी तुज्या काकुळतीवंत काळजांतय हांव येताना तूं म्हाका केदींच तिरस्कार करिचो नाय. कित्याक केद्या व्हड पातक्याकी त्या काकुळतीवंत काळजान केदींच काकुळत इन्कार केल्ली ना. अंतराळ आनी भुमी सरल्यारय तुजेर पातयेवन आयिल्ल्या आत्म्यांक व्हडा काकुळतीन वेंगचेन तूं रावोवचो नाय. तितली अपरिमीत तुजी काकुळत. तिका गड ना, तिका शर्त ना. ये मोगाळा जेजू, पातकांत एकसुरे जाल्ल्या म्हज्या काळजाचो तूं इश्ट. तूं म्हजो सर्ग, तूं म्हजी शांती, तूं म्हजी बचावी. म्हज्या कश्टा आकांतांनी आनी दुबावांनी तूंच म्हजें शांत समाधान. म्हज्या जिण्याची वाट उजवाडावचें किर्ण तूंच. एकसुऱ्या आत्म्यांक तूंच सर्वस्व. जेजू, म्हज्या आत्म्याचें मोणेंपण तुका समजाता. तूं आमचे अस्खतकाय जाणा जाल्लो आमचो श्रेश्ठ याजक. तूं बरो आनी प्रवीण वैज. आमी कश्टान सांपडनाशें तूंच आमकां राखताय, बुजयताय आनी गूण करताय. जेजू, जावं तुका अर्गां आनी होगळाप ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.